मुखेल ओड मुणगे ताच्या एकवटांत सगल्या भांडाराची बोरती देवाकडसून तुमकां मेळ्ळ्या. देवान तुमकां पूर्ण जाणवाय दिल्या आनी ती पूर्णतायेन. नियाळाक आदार. देव आमकां संवसारांत धाडटोच सर्व आत्म्याच्या देण्यांनी आनी आपल्या बोळान भोत्ता. देवा तावन आमी येतांव जाल्यार देवाचे कुडीचे आनी आत्म्याचे भागीदार आमी जावन आसा. शेख अब्दुल कासमीर आपल्या दोगां थेओयांक आपयता आनी दोन घरां बांदपाक लायता. ताका जाय आसता कोण हुशार आसा तो पळोवंक खातीर आपलीच ओडवीक उलयता आनी आलिकापान ओगीच रावता. बांदल्या उपरांत शेख अब्दुल आपल्या जुईजाक आपयता आनी दोनूय घरां तपासूंक लायता. तपासतोच आली कापानान बांदलेलें घर सगल्यांक मानवता तेन्ना शेख अब्दुल असो प्रश्न करता. कातीर एक फामाद कार्पेंटर आनी ताचे कडेन बोरीं बोरीं हतियारां आसा ह्या गांवांत तरुया आसतना तुवें बरें काम केलें हें कशें जावंक शकता? आली कापान असो जबाब दिता. सर, ताचे कडेन संवसारांतल्यो बऱ्यो वस्तू आसत पूण म्हजे लागीं बरें आनी जबाबदारीचे मनीस ह्या गांवांत आसा. बरें कामदार जावन आसा बोरीं हतियारां हें आमकां पयल्या वाचपान मेळटा. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत देखून जागृत रावात. हें आमकां दुसरें वाचप शिडकायता. तर देवाच्या मोगाची आनी कृपेची हतियारां म्हूण ओळखून घेवन जेजू कोळपाचेर आमचें कुटूंब बांदूंक लानविकायेची मनशां आमकां कोर म्हूण मागुया. म्हजो तारव, ल्हान जावन मनशाचे गूण आमी ओळखून घेवन जबाबदारींतल्यान वावरूंक प्रयत्न करतलों.